सेक्स स्कॅन्डला उपरांत भाजपाचो मंत्री गोंयांत भांगराच्या तस्करीन सामील आसा असो सणसणीत आरोप काँग्रेसीन केला. गोंयांत फाटलीं कांय वर्सां भांगराच्या बिस्किटांनी तस्करी चालू आसा. भाजपाचो एक मंत्री आनी ताचे सोयरी ह्या प्रकरणांत सामील आसा असो आरोप काँग्रेसीचो प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकारान केला. काँग्रेसीन पुराव्या सयत मंत्र्या आड महसूल गुप्तचर खात्यान कागाळ नोंद केल्या. मुख्यमंत्र्यान हातूंत लक्ष घालून मंत्र्याचेर चाबूक मारपाची गरज आसा. इन्व्हेस्टिगेट करताले ऑलमोस्ट अबाउट 5-6 महिने पयलीं रिगार्डिंग सम करप्शन आनी related to some other field. आनी करता करता सडनली we स्टंबल्ड, चुकून आमकां एक ट्रेल मेवली वेर इन मिनिस्टराचो personal staff, including immediate relatives, frequently foreign कंट्रीनी travel करताले, स्पेशली दुबय. आनी थंय सावन येताना ते गोल्ड बिस्किट्स हाडटाले. जशें आतां प्रेजिडेंटान सांगलां, आमच्या प्रधानमंत्रीन सांगलें, काला धन वापस लाएगा. काला धन आ रहा है वापस, but in a very clandestine manner. And there is a parallel economy जी चालू आसा इंडियेक पैकी. आमी जेन्ना म्हणटा Indian rupee is falling vis-a-vis the dollar, ह्या कारणाक लागून, कित्याक पॅरलल इकॉनॉमी चालू आसा, ब्लॅक मनी चालू आसा. अशें ते भांगर हाडटात भितर आनी एक खुल्ली आम ते करताले. आम सादारण तुका आनी म्हाका एक वस्त हाडपाक आमी डिक्लेअर करची पडटा एअरपोर्टार, नाजाल्यार आमच्या फाटल्यान लागता. एक वस्त भायर हाडपाक it is impossible. सो हो मिनिस्टराचो स्टाफ ह्यो गोल्ड बिस्किट्स कशे भायर हाडटाले?